गायज राती जेन्ना आमी टेंट लायल्लो तेन्ना तुमी पळयलें आसतली इतली गर्दी नाशिल्ली जितली हांवें टेंटांतल्यान भायर सरतना पळयली ती। टेंट बी सामको हालपाक लागलेलो। ह्या लोकांच्या पांया पोंदा पडचे पयलीं हांगसरले गेल्ले बरें म्हटलें आनी आमी थंयच्यान भायर सरले। मागीर ब्रश आनी बाकीचो कार्यक्रम करून आमी नाश्ता केलो आनी आमी मागीर 700 इयर ओल्ड फेमस बडे हनुमानजी टेंपल पळोवपाक गेले। थंय 1-1.5 वर सुमार फुलां बी घेवन लायनीन रावले एंड फायनली भितर पावून देवाचें दर्शन बी घेतलें। थंयच्यान भायर सरून ह्या झाडा कडेन पांय बी पडले आनी आमी थंयच्यान मागीर भायर सरले। मागीर आमी महादेवाचें 3 मजली टेंपल शंकर विमान मंडपम पळोवपाक गेले। थंय देवी कामाक्षी, भगवान बालाजी, महादेवाच्या शिवलिंगाचे दर्शन घेतले। ह्या देवळाच्या टॉप फ्लोरा वयल्यान महाकुंभ मेळाव्याचो मस्त व्ह्यू दिसतालो। तो व्ह्यू एन्जॉय बी केलो। गायज आमकां ह्या कुंभ मेळ्याक मोबायल चार्ज करपाकूच गावनाशिल्ले म्हणून म्हाका व्लॉग्स घालपाक लेट जालो। एंड गायज देवाच्या कृपेन आमकां ह्या देवळानूच चार्जिंग सॉकेट्स गावली। थंय 1-2 वरां बसून मोबायल चार्ज करून घेतलो। नाजाल्यार ह्या कुंभ मेळ्याचे व्हिडिओ सुद्दां काडपाक मेळपानाशिल्ले। ह्या 2 दीस आमी सेक्टर 4 आनी 3 एक्सप्लोर केलो। तितून आयज बडे हनुमानजी आनी शंकर विमान मंडपम टेंपल पळयले। सो आमचो नेक्स्ट प्लॅन आशिल्लो सेक्टर 19 आनी 20 पळोवपाक। त्या सेक्टरान आमकां सगळे आखाडाज आनी नागा साधूच पळोवपाक गावतले आनी गंगा स्नानूय करूंक गावतले। त्या सेक्टरान वचपाक आमकां ह्या ब्रिजा वयल्यान वचपाक जाय। सो आमी हांगसरल्यान भायर सरले। त्या सेक्टरानूय पावून आमकां चलतूच भोंवपाचें आसले। सो मागीर थंयच्याच एका लोकल मनशा कडल्यान लिफ्ट घेतली आनी अशें आमी चब्बल सीट त्या सायडच्यान गेले।